आज 14 जून वर्ल्ड ब्लड डोनर्स डे म्हणून सगळे जगभर सेलिब्रेट करता. या निमित्तान आज विद्यापीठ संस्था इन असोसिएशन विथ JCI एंड सार्थक फाउंडेशनान आमी हांगासर ब्लड डोनेशन कॅम्प तशेंच फ्री चॅकअप कॅम्प आय चॅकअप कॅम्प अशें प्रोग्राम ऑर्गनायज केला. आतां हांगा स्कुलान ऑर्गनायज करपाचो ब्लड डोनेशन कॅम्प म्हणल्यार खुबशे पेरंट्सां कडल्यान लास्ट टायम अरेंज केल्लो अशेंच कॅम्प आनी खुबशे पेरंट्स इंट्रस्टेड आसा ब्लड डोनेट करपाक. लास्ट टायम आमकां खुबशे जे पेरंट्स ब्लड डोनेट केले आनी इट इज अवेरनेस अबाउट द स्टुडंट्स. लायक स्टुडंट्सांक आतांच कळपाक जाय की ब्लड डोनेशन हें कित्याक गरजेचें, कितें ताची इम्पॉर्टन्स. तशें एक मनशाक ताच्या वेळार बरीच गरज आसता, ताका कितली म्हणजे ताका इम्पॉर्टन्स कित्याक दिवप ब्लड हें कळपाक जाय म्हणून तें अवेरनेस जावचें अशें म्हणून हें मुद्दम आमी ऑर्गनायज करता. त्याच प्रमाणे हांगासर आय चॅकअप कॅम्प आसा, सो सगळ्या भुरग्यांचे आय चॅकअपूय जातले हांगासर. So far there have been around, we have got 16 eligible donors and we are still expecting some more donors. So I urge all the youngsters who are 18 years and above to come forward and donate blood, because 1 unit of blood can help 3 patients. And right now we do not have any scientific evidence that we can manufacture blood. So blood banks can sustain only on donations by voluntary blood donors. So once again I urge people to come forward to donate blood. It can either at the blood banks or at various camps organized all over. ही एक संधी जावन आसा समाजाक आपले काम करपाची आनी कोणाच्या जीव वाचोवपाची इच्छा आसता तांकां रक्त मेळना तेन्ना कितल्या फावटी दिला? म्हणजे 45 आनी आयज 46 फावटी जाला. 46. सो ही संदी खंय संदी मेळटा. कशें कितें हेल्थाच्या दृश्टिकोनान? हेल्थाच्या बाबतीन म्हाका आतां 56 इयर्स पूण दिसना हांव 56 इयर्स पूण आजून सुद्दां म्हाका टॅबलेट म्हणटा ती खंयचीच लागना, दुयेंत म्हणटा तें खंयचेंच लागना. आनी हांव रेगुलरली प्राणायाम करता, एक्सरसायज करता, फुटबॉल खेळटा, बाकीचे एक्टिविटीज म्हजे चालू आसता. त्या खातीर हांव यंग दिसता आनी म्हाका जगत दिवपाक बरें दिसता. रक्तदान तुमकां वर्सांतल्यान 4 फावटी करूं येता, म्हणजे 3 म्हयन्या उपरांत करूं येता. रक्तदान नक्की करचें. रक्तदान केल्ल्यान फक्त तुमी कोणा तरी मदतूच करता अशें न्ही, तर तुमच्या रक्ताची क्वॉलिटी वाडयतात, ताचो दर्जो वाडयतात. कारण एकदां रक्तदान केल्या नंतर तुमचें रक्त एक काही वरां भितर परत तयार जाता. फक्त काही घटक परत तयार जावपाक मातसो टायम लागता, म्हणून 3 म्हयन्यांनी एकदां करप. तर ह्या रक्तदानाच्या निमतान आमी समाजाक एक तरेन हेल्प करतात. आमी वेगवेगळे तरेचे दान आसता ते केन्नाय करूं शकता, पयशाचे इतर गोश्टी, पण रक्ताचें दान हे नशिबानूच करूंक मेळटा. ते करतलो जाल्यार तुमचें रक्तूय बरें आसचें पडटा, त्या रक्तान कांय दोश आसपाक जायना, अश्यो काही गोश्टी आसात. आनी जुळूनय येवच्यो पडटा. खूब फावटी इच्छा आसता पूण जमना. तर आयज ह्या रक्तदान दिनाच्या निमतान म्हाका रक्त दिवंक मेळ्ळें हें हांव म्हाजें सौभाग्य समजता. आनी तुमी समाजान एक बरो हेल्प करपाक, एक पुण्य कार्य करपाक केन्ना तरी रक्तदान करत चला अशें तुमकां हांव नक्कीच सांगता.